Thank you.
तिंगत राव सावडे सावडे राय हो तिंगत नजरेचा जेजू तुका कुर्सा उभारतोस
सगळ्यांक आपणा अशी पडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायले. असो तूं त्या शितोनच्या दवराक सगळ्या जिन्सां तोरेच्या मनशांक पडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवन आयलेल्यांक आमकां शांती भर आनी सगळ्या मनशां ताय मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या नजरेच्या जेजून तुका सायबिणीचेर आनी आपल्या शिसांचेर पाठयलो. आयज ह्या दोंगरार सभा धर्माचे मनीस एकवट्टात, तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटय, नजरेच्या जेजूचे राज विस्ताराय आनी समेस्त मनशांक ताच्या राजान पावय. आमी उपकार मागूंक आयल्यो ते आमकां फावो कर. तुजे उपकार हांगा माग. नजरेच्या जेजूक आर्गां सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमी नजरेच्या जेजूक आमचे पासत माग.